सगळ्यांक तुमकां येवकार ग्रॅनीस टॉप किचनान। आयज तुमकां तोरांचें मिस्कूट दाखयता। हांवें 3 किलो तोर घेयले आनी ती बरी धुयल्याय आनी पुसले आनी तेंचो डेंट काडला आनी तेंची पेस्ट मारले आनी तो कात आहा तो हांव दवरता कोडयेंत घालून, नाजाल्यार तेजें सगळें तासून काड घालून। आतां तेजें हांव शीर कोत्ता आनी बारीक कुडकी कोत्ता। आतां एक सुके बासी घेयल्या आनी ते बासें ते कुडकी घायले आनी तेका 4 कुलेरां मीठ घायलां आनी बरें मूठ दिता। तेजे हातो दवरता चेपणाक। 2 दिसांनी आतां हांवें तें उगडलां आनी तेक उदो येयले ते हांव निस्तायन काडटा, कित्याक तें उदोगान केल्यार पिक्कल पेडे जाता, तेका लागून उदो निस्तायता चान्नींगान। तोरां उदो निसतात म्हणल्यार आतां तेल तापोवन दवरलां आनी तेल तापोल म्हणटरी हरको तेतरी बंद कोत्ता। आतां तो दवरलो गॅसीर। आतां तितून 2 इंच हिंग घायला आनी तो बरो भाजिला स्लो उज्याचेर आनी तितून मेथी घायले 3 कुलेरां आनी ती बरी भाजले तांबडी जाव पर्यंत करपय नासतना आनी तें आतां निवोवन दवरलां सायडीन काड। हांव सांसवां दाळ आतां ल्हान उज्याचेर बरी भाजिता ताटां काड दवरता। आतां हांव हिंग आनी मेथी मिक्सरान हांटिता पूण मातशें मोठी दवरता। बासी घेता आनी ती चान्नी तोर निसतो दवरली ते तिंत घाता, सांसवां दाळ घाता, मेथये आनी हिंग घाता, 2 टेबल स्पून हळदी पीठ घाता, 4 कुलेरां मिरसांगा पीठ घाता व्हडली, आनी आतां तेका बरो झाड मारता। कालोयले म्हणटरी तेल घाता तापयलो ते आनी बरें आलोयता। बोटली घेयल्या आनी तिंत हांवें मिस्कूट बोरला आनी तें बरें कोन्न बसयलां आनी तें तेल वयल्यान दवरलां। तुम कोत्तोलीं जाल्यार तुमी कांची बोटली बऱ्याय नाजाल्यार बोन्न्या बऱ्याय, पूण तेजे वयल्यान बरें तेल दवरूंक जाये। उणें आहा जाल्यार गरम कोन्न निवयन तें तेल तेजे वयल्यान घाले आनी तेल उणें आहा जाल्यार तेका वयल्यान मसाल्याचे भात येता। काडटाय जाल्यार सुक्या कुल्यार घेवन एक कंटेनरान काडून यूज करपाचे आनी पोतून बंद करून बॉटल दवरपाची। रोसभर देखून कांय जायना। तुमकां आमगे व्हिडिओ बरो लागलो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय आनी तुमी ट्राय करून चोयाय। देव बरें करूं म्हणटा।